माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे उपस्थित आशिल्ले आणि मोठ्या संख्येन दक्षिण गोंयचे लोक मतदार वेलविशर आणि पार्टीचे कार्यकर्ते हे बीट्स पिलानीच्या ग्राउंडाचेर मोठ्या संख्येन उपस्थित आशिल्ले आणि एकूण उत्साह आणि तांचे भितर जर पळयलें आसत जाल्यार एक पॉझिटिव्ह मॅसेज ह्या सभेच्या निमित्तान गेल्ली आसा आणि हे सगळें करता आसतना म्हणजे सभेक आमच्या तसो ऑलमोस्ट 1 तास उशीर जालो कारण आमी 7 आमचे प्रधानमंत्री येवपाचे आशिल्ले ते 8:10 पावले तरी पण पूर्णपणे सगळेच लोक त्या सभेक उत्साहान आशिल्ले आणि प्रधानमंत्र्यांक आयकपाक लागून मुद्दम आयिल्ले आणि एकूण तांच्या भितर एक जो उत्साह पळयलो आसत जाल्यार डेफिनेटली उत्तर गोवा आणि दक्षिण गोवा ह्या दोनूय सिटांक त्याचो आमकां नक्कीच फायदो जातलो। आणि परत काल अनेक पर्रीकराचो सुद्धा उल्लेख केला की ते जर असते कारण कशें जाता मनोहर भाई पर्रीकर हे तशें कशें जाता की सेंट्रलाक सदोदीत कारण तांच्यांनी धाकटुल्या गोंयच्यान कारण ह्या गोंयान सायज ऑफ द गोवा पळयली आसत जाल्यार आमी केंद्रा भितर बारीकशे पण ह्या हातूंतल्यान सुद्दां तांच्यांनी आपलें नांव सबंद गोंयान कमयलें पण देशा भितर सुद्दां एक वेगळो तांच्यांनी आपलो एक वेगळेपण तांच्यांनी दाखोवन दिलें आणि खास करून म्हणून तांच्यांनी काल आमच्या पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आपल्या भाशणांत मनोहर भाईच्या संदर्भात उल्लेख केलो कारण त्यांचे एक वेगळेपण तांच्यांनी ज्या तरेन डिफेन्स मिनिस्ट्री सांबाळली आणि गोंयचो एक बारीक राज्यांतलो आसून सुद्दां एक वेगळेपण तांच्यांनी आपल्या त्या कमीत कमी कारकीर्द भितर दाखोवन दिल्लें आसा। सर काँग्रेसनं टीका केली की खास करून गिरीश चोडणकरनं एवढ्या कमी सीटसाठी पंतप्रधानांना यावं लागतं। पंतप्रधान सुरवातीक क्लियर केलें की आपण पळयता आसतना सीट म्हूण पळयना तशें जर पळयलें जाल्यार आपण केवळ 1 सिटाच्या हांगा म्हणजे 2 सीट गोंयांत आपण जाय जाल्यार व्हडल्या राज्यांचे पळयतलो थंय वतलो पण ताणें पळयलें की फायनली आपल्या देशाचोच एक भाग आसा आणि गोंया संदर्भात ते वेगळ्या पद्दतीन पळयता तांच्यांनी स्वता काल क्लियर केलें की आज आपण जो पंतप्रधान आसा त्याची लिडरशीपची पार्टीचा आपल्या कॅनवसिंग म्हणजे आमचो प्रचाराचो प्रमुख कोण आसलो ही ज्या वेळाचेर हांगा चर्चा जाताली म्हणजे आमची मॅरियटान 2013 नॅशनल एग्जिक्युटीव मिटींग जालें आणि ह्या मिटिंगेच्या वेळाचेर डिसायड जावपाचें आसलें की कोण लीड करतलो आणि त्या वेळाचेर तांचें डिसिजन जें आसा तें आमच्या उत्तर गोवा पणजेच्या मॅरियट हॉटेलान जालें आणि त्या वेळाचेर मनोहर भाईन ते सुरवातीक नांव घेतिल्लें आसा त्यामुळे तांकां सदरीत गोंया संदर्भात एक वेगळी आपुलकी आसा आणि ते पळयतना गोंय आसत बारीक बारीक जरी राज्यां आसली जाल्यार जितलो महत्व व्हडल्या राज्यांक दितात तितलोच महत्व ते बारीक राज्यांक दितात आणि ही वस्तुस्थिती आसा की 2014 नंतर आतां पर्यंत जे पयशे किंवा विकासाक आसत वेगवेगळ्या डेव्हलपमेंटाक आसत इन्फ्रास्ट्रक्चराक आसत हेका लागून जे केंद्रा कडल्यान जी मदत आमच्या गोंयच्या सरकाराक मेळिल्ली आसा ती 2014 म्हणजे आमी 1961 लिबरेट जाले तो मदलो जर थोडो काळ सोडलो म्हणजे थोडे 2.5 वर्सां जनता दलाचें सरकार 13 दिसाचें वाजपेयीचें सरकार 13 म्हयन्याचें वाजपेयीचें सरकार आनी मागीर 1999 ते 2004 हो काळ जर सोडलो जाल्यार बहुतेक काळ डबल इंजिनचें सरकार वयर हांगा आशिल्लें मध्यंतरी हांगा रिजनल पार्टीचें सरकार पण बहुतेक काळ काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें पण तितले पयशे गोंयांत ते हाडपाक शकले ना तितले पयशे 2014 ते आतां पासून मेळिल्ले आसा हे आमकां दिसता वस्तुस्थिती आसा हे आमी पळयतात न्ही। काल पीएमान एक व्हडलो स्टेटमेंट केलो की जर खरें सेक्युलरिझम खंय आसा जाल्यार ते गोंयान आसा कारण गोंयान जात धर्म पळयनासतना ते म्हणटा ज्यो बेजीक फॅसिलिटी ज्यो मनशाक जाय त्यो सगळ्यांक पावल्या 100% LPG म्हणलें तेंच्यांनी उदक म्हणलें लायटीचे उलयले ते ह्या गजाली कडेन कशे तरेन पळयलो आमी सदरीत सांगतात की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सदरीत सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आणि सबका प्रयास ह्या माध्यमांतल्यान देशाचो विकास केला आणि त्या भशेन गोंया भितर आमी 2012 पासून सत्तेन आसात कंटिन्यू 3 टर्म 12 मागीर 17 आनी आतां 22 आनी ताच्या पयलीं 2002 पर्यंत 2004 पर्यंत पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान मागीर ते मुख्यमंत्री आमचे पार्टीचे मनोहर भाई पर्रीकर जावन गेले मध्यंतरीच्या काळाचेर लक्ष्मीकांत पार्सेकर जाले आनी आतां आमचे मुख्यमंत्री परत मनोहर भाई जाले आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंया भितर आमचें एक वेगळेपण आसा आमी जे म्हणटात की गोंय आनी बाकीच्या भितर वेगळो हांगा सगळे हांगा अशें खंयचोच भेदभाव गोंया भितर जायना पण ज्या तरेन ज्या वेळार नरेंद्र मोदीजी देशाचे पंतप्रधान जाले तांच्यांनी सुद्दां ह्या देशा भितर केन्नाच कसलोच भेदभाव करूं ना आनी त्यामुळे हांगा 100% खरें सेक्युलर हे आमचेच गोंय तेणें सांगलें न्ही उदाहरण आसा की हांगा 100% सगळ्यांक प्रायवेट आसत उदकाचें कनेक्शन आसत लायट आसत हे ज्यो फॅसिलिटी दिता आसतना सगळे म्हणजे सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक मेळिल्ले आसा
आनी त्यामुळे खरें सेक्युलर जर कितें आसा जाल्यार भारतीय जनता पार्टी सेक्युलर हे भितरल्यान सांगपाक जाता. कालूय तांच्यांनी उल्लेख केलो न्ही. आनी त्यामुळे गोंया भितर केन्नाच भेदभाव करूं ना. हाच्या पयलीं जायनाशिल्लो आनी हाच्या फुडें जावचो ना. आनी तेंच धोरण नरेंद्र मोदीजी सबंद देशाक तेंच दाखोवपाक सोदतात की एक बरें उदाहरण हे गोंय आसा. आणि सर केंद्रीय नेते कोण येवपाचे? अमित भाई शाजी येवपाचे आसात आनी बारीक आनीक येतात. पूण एक अमित भाई शाजी येतात केन्ना? 3 तारखेर. अजून टेंटेटिव्ह करूं ना. सांगता प्रेस कॉन्फरन्स आमी इन्फॉर्म करता. पण ती म्हापसा जातली सभा. थँक्यू व्हेरी मच.